साची गितां आमी गाता सोम्या खर्सून ताचे मुखार येता इतलो व्हरतो तो देव आमचो हरसूंक फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसो कितलो व्हरतो तो देव आमचो हरसूंक फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज इगर्स्मता संभ्रमता दबाजीक परब स्नान दातार भाग्यवान जुबामचो जल्माचो दीस. ह्या संदर्भी आमी हांगासर एकठांय जाले आसतना ह्या मिसांत आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां वयलेनु म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनाची चिंतून आनी तोंडान सारून वायट दारूण बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत मागे सदां संपार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तां आनी तुमकां वयलेनु म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात म्हूण मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. महिमा देवाक उंचरगी आनी शांती ताच्या इसांत संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वपदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. Pedro Noronaच्या आत्म्याक मीस दिता जॉयलट मच्छारू. फ्रांसीस फर्नांडीसच्या आत्म्याक मीस दिता डोरीन फर्नांडीस आनी कुठाम. आज पियो ताचो जल्माचो दीस आचरण करता आसतना ताचे पासून आमी मागया देवाची दराळ कृपा आशिर्वादां आनी बरें सेगूण. तशेंच सबारांतले आमचे पिरगजेचे जॉन तांचो फेस्त संभ्रमतात ह्या जुवांव तांचे फेस्त संभ्रमतात तांचे पासून आमी ह्या वेळार मागता आसतना आमचे कुटुंबाचे हर एकल्याचे पासून ह्या घडयेक आमी मागया. सर्वेस्परा तुवें बसयल्ल्या सडबंदराक घेवंक तुजे परजेक तयार करचे खातीर भाग्यवान जुवांक तुवें उपजयलोय. आमचे आदले पातकी जिणयेक फाट करून आमचे सडबंदार जेजूच्या सगळ्या काळजान फाटलाव करूं आनी हे भाशेन शांतीन आनी संतोश जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमचे सुमयाम तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. कान दिवन आयक म्हाका एक रावण प्रदेश न्हू आनी चित दी
चीत दिया तुमी पेल्ल्या लोकांनू गर्भांत हांवूच सर्वेस्परान म्हाका आपयलो म्हजे आवयच्या कुशींत हांव आसतनाच ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो म्हजें तोंड पाजिल्ले तालवारी परी केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेन ताणें म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका केलो एक पाजिल्लो बाण आपल्या पोत्यान ताणें म्हाका लिपयलो आनी तो म्हाका म्हणालो तूं म्हजो सेवक इस्रायल आनी तुजे थंय हांव वैभवीत जातलो पूण हांवें म्हणलें हांव वर्तो वावरालो बेश्टोच हांव सगळो म्हजो जीव झरयलो तरी नीज जावन म्हजी नीत आसा सर्वेस्परा कडेन आनी देवाच्या हातांत म्हजें इनाम सर्वेस्पराचे दोळे मुखार म्हाका मान मेळ्ळो म्हजो देवूच म्हजें बळ जाकोब ताचे सर्सी फाटीं हाडच्याक इस्रायला परजेक ताचे थंय एकवटोवच्याक गर्भांत हांव म्हाका ताचो सेवक कर रुपीत केल्लो सर्वेस्पर आतां म्हणटा फकत जाकोबाच्या कुळयेक वयर हाडून व्हड करूंक आनी इस्रायलाचे उरलेल्या लोकांक फाटीं हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावसे ना म्हजी सोडवण पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावच्याक तुका राष्ट्राचो उजवाड करून हांव दितलो देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक तुजे रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिनवासता तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिनवासता सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय तूं म्हाका वळखताय म्हजें उठप बसप सगळें तुका जाणाय तुज्या मतींतलीं चिंतनां पयसतावन तूं परकिताय हांव चलूं वा न्हिदूं हें सगळें तुका कळटा सगळे म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिनवासता म्हजी अंतर्मळां घडलोलो म्हजे आवयच्या गर्भांत म्हाका विणलोलो तूंच न्हयवे म्हज्या सैबाच्या अद्भुत घडणे खातीर तुजे रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिनवासता तुजे रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिनवासता म्हाका तूं सगळो जाणाय आनी म्हजी कूड ती गुप्ती तुवेंच रुपाक हाडली भुवीच्या गर्भान तुवें ती घडली तिचे विशयन तुका कळीच नातले कितेंच ना तुजे रुचीच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिनवासता धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतलें वाचप पौल म्हणलो देवान दाविदाक ताच्यो रायकन उबारलो ताच्या विशयांत पसंद जावंक देवान म्हणलें जसाचो पूत दावीद म्हज्या मनाक सांगडो म्हाका मेळ्ळो सर म्हज्या अपेक्षाक तो जारी जालो आपणाक बसयलेल्या प्रमाणे दाविदाच्या संततेंतल्यान देवान इस्रायेलाक एक सडवणदार दिलो तोच तो जेजू जिवान सगळ्या इस्रायेल्या परजेक आपलें पातक रडो देवान थंय फाटीं परतल्यांचो गुर्त म्हण स्नान परगट केलो अशें ताच्या येण्याची तयाराय केली आपल्या मण्यारपणाक अखेर जावंक येत आसतना जिवां लोकां लागीं म्हणलें हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात तुमी कोणा विशयां चिंतात तो हांव न्हय तर आयक म्हज्या उपरांत
येता एकलो. ताच्या पांयांचो होणो काडूंक सयत हांव योगी न्हय. म्हज्या भावानो अब्राहमाच्या संततेच्यानो आनी तुमी देवाच्या भिरांतेन चलतल्यानो हो सडवणेचो संदेश आमच्या म्हूण देवाक पाठयला. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. आनी तुका बाळा परमोन्नताचो प्रवादी म्हणटले, ताची वाट तयार करूंक सोम्या मुखार तूं वेतलोय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. संत लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. प्रस्तुतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथीन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे थंय वर्ती दया दाखयली म्हणली खबर ती शेजार सामाऱ्यांक आनी सैऱ्या दायऱ्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसाक ती बाळकाक सुनत करूंक आयली आनी ताका जाकरी म्हणून ताच्या बापाचें नांव दिवच्यार आसलेली. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुवांव म्हणून नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजांच्या मदें कोणूच ना म्हणाली ती तिचे लागीं. तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हणून ताची खुशी त्या बापाय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें. तबळ जाकरी एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हणून बरयलें. तें पळोवन समेस्त आसप जालें आनी तेच घडयेक ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगलाप दिवन तो उलोवंक लागलो. ताचे शेजाऱ्याची समेस्त भियेली. ह्या संगतीची खबर जुदयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी थंय आयकल्ले सकट ह्या विशयान चिंतूंक लागली आनी म्हणाली, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावात? आनी निजाकी सर्वेस्पराचो हात ताचे सवें आसलोलो. आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्मेन बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकर्णी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयज स्नानदातर जुबामची परब आमी आचरण करनासा आनी आयची वचपां आमी आयकलीं आनी ह्या वचपांत आमकां इतलेंच सांगूंक आशेता की मनीस सबार फावटी पडटा आनी पडले उपरांत मनीस देवाचेर विस्वासी जाता. आनी आमी हर एकलो आमचे दिसपट्टे जिवितांत देवाचेर फात येवंक आमी सबार फावटी सलवल्यात, आमी पडल्यात आनी ताचे उपरांत आमी परतून उठून त्या देवाचेर आमी विस्वास दवरून आमची मेटां मुखार काडलेलीं आमचे दिसपट्टे जिवितांत आमकां दिसून येतात.
आनी आयचे सुबवात्मानेत आमी आयकलें जकारी देवळांत सासलोलो, सदांच देवाची स्तुती गायतलो. धूप तो थंयसर अर्पितालो. आनी असलो मनीस देवाचे विस्वासीत हावन पडचो आमकां दिसता. देवाचेर पातयेना. केन्ना मोडवेन ताका सांगलें, तूं एक बापूय जातलो, तुजी बायल गर्भेस्त जातली म्हूण सांगले वेळार जाकरी पातयेवंक ना देवाची. इतलो लागीं आसलोलो व्यक्ती देवासरची, पूण हें घडीत चिंतना तो देवाचेर पातयेवंक ना. केन्ना आमी देवाचेर पातयेनात आमी तेन्ना पातकांत आमी पडटा. आमी पातकांत पडले वेळार आमच्या जिवितांत कितें जाता? आमकां पनिशमेंट मेळटा, आमकां ताचें इनाम मेळटा. आनी तेंच जाकरीन अनुभव केलें. केन्ना तो देवाचेर पातयेवंक ना, तसो भुरगो जल्मता म्हणसर तो मोन्नो जावनच उरलो. आनी आयचे दिसाक आमी पळयता ताच्या भुरग्याक तेंपलांत हाडून घेवन भेटोवचे दिसाक, सुनत करचे दिसाक ताचें नांव ताणें बरयले उपरांत मात्र ताचें तोंड सुट्टा. आनी ताचें पयलें उतर जावन आसलेलें ताणें बरयल्लें जुवांव, पूण ताणें तांच्या तोंडान उसारलेलें उतर जावन आसा देवाक होगलाप दिवचीं उतरां भायर आयलीं. देखून थंयसर आमी पळयता ताचो भावार्थ पडलोलो व्यक्ती परतून भावार्थांत वयर येवचो आमकां दिश्टीक पडटा ह्या जाकरीच्या जिविता वरवीं. आमचेय दिसपडटे जिवितांत समार संगती आयले वेळार देवा सागीं देव नागी म्हणलें समार इतलें चिंताप आमचे मदें उपजाता. आनी त्या खातीर आमी आमचे भावार्थांत आमी दंदळटा, भावार्थांत आमी पडटा आनी आमी पातकाक वचून वळख जाता. आनी त्या पातकाची शिक्षा आमकां लाभता. कशी जावंक पुरो जाकारियाक ती मेळ्ळी शिक्षा, आमी सबार फावटी ती शिक्षा आमच्या जिवितांत अनुभव करता. देव आमकां शिक्षा दिना, पूण आमचे करणे वरवीं आमीच आमकां कितें करतात की म्हळ्यार शिक्षेक वळख जावंक पावतात. देखून आज जाकरीचें जिवीत आमकां सांगता सदांच खंयचेय परिस्थिती जिवितांत येवूं देवाचेर विस्वास मात्र आमी खणूंक नजो. बगर देवाचेर विस्वास आमी दवरून आमची मेटां आमी मुखार काडत जाल्यार खंडीत जावन आमचे जिवितांतय आमी आजापां अनुभव करतले. कशें जाकरीचे जिवितांत अनुभव केलें, एलिझाबेथीचे जिवितांतय हें बरेंपण अनुभव केलें, आमी हर एकलो अनुभव करूंक शकतले. देखून जुवांव जावंक पावलो एक संकेत कालतेपणाचो. जुवांव जावंक पावलो एक संकेत धैर्याचो. जुवांक जावंक पावलो एक संकेत एक शांत समाधानाचो. देखून आज ही परब आमकां देवाचेर विस्वास धरून ताचे मेटांनी सोडून सदांच खालती जावंक, सदांच धैर्यादीक जावंक आनी सदांच समाधानाचे व्यक्ती जावंक आमकां आपयता. तर आज तिस्कुर्पा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमाचो मेस्तांक आमी मागया. आमेन. उबे रावया. आमचो भावार्थ आमचे सुमया थंय आमी उसारया म्हणून
सत्मंता देवाक सर्वपदवीदार बापाक सर्गांनी आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्रात्म्यावरी गर्भे संभावलो ओंकार मरियेन जन्मलो पोंस पिलाताका ताणे कसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकिपिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यातलो जीवन जालो सर्गात चडलो सर्वपदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो सत्मंता पवित्रात्म्या कॅथोलिक सभेक भक्तांचो एकतात पातकांचे मगसने फुडें जीवन पावन ससनाचे जिवीत आमेन. आमी प्रत्येक तरान मागया जॉना पासून जुवां पासून आमचे फिर गरजेचे आनीक सगळ्या संवसारार जुवांव आनीक जॉन आसा तांचे पासून मागया. तशेंच फाल्यांचे दिसा तावन आमचीं भुरगीं तांचे SSLC एग्जामाक तयार जावन आसात तांचे पासून आमी मागया. तांणी बरें शिकलेले मतीन दवरून बरे भशेन तांचे एग्जाम बरोवच्याक तांकां जाय आसली कृपा आदार आमी ह्या घडयेक तांचे पासून मौन रावन मागया. सरशी आमी आयल्या उंडो आनी वायनास पेटयता स्वीकार करते म्हूण परता आमकां तुका समर्पिता वावराचो उंडो गोवाचो कसवांटी तयार जालो तुजे कुडीन तो बदलचो वर्णूक मिस्तेर कुर्साचो कर आमकां तुज्या मोगाचो कर तुज्या साक्रिफिसाचो कर आमकां तुज्या मोगाचो कर तुज्या साक्रिफिसाचो विधीसरशी आमी आयल्या उंडो आनी वायनास पेटयता स्वीकार करते म्हूण परता आमकां सुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणेनू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रसभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा स्नान दातार भाग्यवन जुबावन संवसाराचें पाप काडटल्या शिडयेक दाखोवन दिलोय. ह्या स्नान दाताराचो जल्म संतोशान संभ्रमन तेच निष्कळंक शिडयेक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. तेच रक्तान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुलोब शिडी जेजू सर मनशाच्या एकवटाचो चडवणदार म्हणून आमच्या काळजाच्या मनशा काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सस्नाचे देवा सर्व कळे आनी सर्वा थंय जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो.
ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुशवेंत आसतनाच स्नानदातर जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्माक आयिल्ल्या सर मनशे प्रास वर्तमान ताका फावो केलें. आपले जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलोय आनी आयिल्ल्या सडबंदराक जल्मुच्या आदींच वळखून आपल्या आवयचे कुशवेंतच आनंदान तो हुडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या शेळयेक आमचे सडबंदरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवादे मदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलोय. जॉर्दन न्हंयचे उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतल्या उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपलेच रक्ताची मरणाक लेगून उजवाडाक ताणें साक्ष दिली. देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाकणू निरंतरी तुजे महिमेचें कीर्तन आमी गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परी जेवण सतोस ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वसलो. ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स, नवें आनी सस्नीक कराराचें रगत, पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस मनशे पासून तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartu sugut pergatunya. Gesù melo, Gesù जीवन साला, Gesù नव्याने थलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उनो आनी ही सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळीं याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळ्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मरीय देवाचे माये सांगती, सांजुजे तिचो भाग्यवान पती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मान वाडले ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवे त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना आमेन. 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 आमच्या सर्वंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयला तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कशी स्वर्गाक जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुटलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे माग आनी आमचे सर्वोंदाराचे जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशानत रेखतले आमकां तुजे उदार काकुळथेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोम्याव जेजू क्रिस्तांत तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्यावची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळीच्या जिवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिवितांत सांबाळ. गांधिता तुका सौम्या सगळ्या मोशा काळजान. दिन वाशे मन म्हजे उपकार तुजो बावडो भरला व्हडा आनंदान. गांधिता तुका सौम्या सगळ्या मोशा काळजान. प्रार्थुया. भोवर्ते देवा आमचे दयाळ बापा भाग्यवंत जुवांव स्नान दातराची जल्म परब आमी आज संतोशान संभ्रमली. सडवंदरा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वानाचे नाडे सोडून आपूण फावो न्हय म्हणून ताणें वळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाच्या कुरपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावं आनी आमचे जिणयेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक नेर्मी म्हणून विनम्रतेचे काळजान आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तुमकां सगल्यांक बरें फेस्त मागता. तशेंच जुवांक आनी जोनांकी
फेस्त मागता San Giovanni Bautista, amcir tuci disgal, deva canon mai madivun ci eu tu favocar. San Giovanni Bautista, amcir tuci disgal, deva canon mai madivun ci eu tu favocar.